विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. जो मेरेन केंद्रांतल्या निरीक्षक येवन मुखेलमंत्री थारायना तो मेरेन आमी मुखेलमंत्री कोण जातलो ते थारावंक शकना. सद्याक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतूच आसा. खंयच्याय पक्षान आमकां तेंको दिवप तातूंत म्हजें मत म्हत्वाचें ना. खंयच्या पक्षाचो तेंको घेवप वा ना तें भाजपा थारायतलें. तांचें मत म्हत्वाचें. आमी सगळे 40 आमदारांनी मेळून गोंया खातीर काम करचें अशें कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल पत्रकारां कडेन उलयले. म्हाका मंत्रीपद दिवप वा ना तें भाजपा थारायतले. म्हाका जर मंत्रीपद दिलें जाल्यार तें हाताळपा खातीर हांव निश्चितूच तयार आसा अशें परयेची आमदार दिव्या राणे पत्रकारां कडेन उलयली. लिडर ऑलरेडी दोतोर प्रमोद सावंत आसाच न्ही, आसाच न्ही. आतां फॉर्मली ते येवन भाजपाचे पयरूय सांगलें, आतांय सांगता, भारतीय जनता पार्टीची एक शिस्त आसता आनी ते शिस्ती भितर आमी सगळें काम करता. म्हाका आजून एक पयली खबर आसा, 2012 जेन्ना हांव पयलो आमदार निवडून येयलो, गोंयभर सगळे मनोहरभाई पर्रीकराक लिडर ते थारायल्लो. पूण जे पर्यंत ते येवन ते थारायना, जे पर्यंत ते डिक्लेर करना, आमी डिक्लेर करूंक शकना. फॉर्मेलिटी करचीच पडटा. ती फॉर्मेलिटी आसाच न्ही, फॉर्मेलिटी आसा, ऑफिशियल अनाउंसमेंट करपाक पडटा. इट इज नॉट ओनली हियर, उत्तर प्रदेशान लिडर डिक्लेर केलो, थंय केल्लो आसा. सो इट इज अ फॉर्मेलिटी. त्या भारतीय जनता पार्टीचे गोश्टी भितर आज जातले आनी हेच्या फुडें मागीर ऑफिशियली लिडर डिक्लेर करतले. म्हजें म्हणणें कितें आसा, MGP'न अनकंडिशनली सपोर्ट केल्लें आसा, फाल्यां बाकीच्यो पार्टी करूंक शकता. सो तेका निलेश काब्रालाचें मत इम्पॉर्टंट ना, तें भारतीय जनता पार्टीचें मत इम्पॉर्टंट. तितूंत भितर भारतीय जनता पार्टी जी आसा ही नॅशनल पार्टी आसा आनी हे नॅशनल पार्टीचे लिडर येतरी त्या सगळ्यो गोश्टी तयार पडटल्यो. पण तूं समजना, निलेश काब्राल भारतीय जनता पार्टीचो एक कार्यकर्तो. हांव भारतीय जनता पार्टीचो स्ट्रीमलायन सारको कार्यकर्तो. म्हणजे आतां म्हाका कितें म्हणटा, डिसिप्लीन कार्यकर्तो. आतां ते अनडिसिप्लीन हेजे म्हाका नाका. पूण भारतीय जनता पार्टी भितर कार्यकर्तो म्हूण जे आसा आमी भितर डिस्कस करतले. ज्यो गोश्टी आसा जगार घालून कांय फायदो ना. आमी सगळ्यांक मानता, आमचे सगळे 40 आमदार बरे आमचे आतां निवडून येयल्ले आसा, गोंयच्या खातीर आमी काम करया. Do you think he's ready for the post? Of course, I think any elected representative will decide. The Centre is not taking claim for anything. If the party thinks that I'm worthy of being in the cabinet, whatever they decide is fine. Prima Khatir, Pranay Shirgaonkar, Panji.